माझे नाव मधुसूदन बोरकर आणि आयज हांव P3 शक्ती के काम बने या कार्यशाळेक जावं वर्कशॉपाक जावं कॅम्पाक अटेंड जाला. ही एक सायन्स आसा, एक विज्ञान आसा आणि हिलिंग जावं उपचार जो आसा ताचेर फेथ आसा, विश्वास आसा तेन्ना ताचो चड प्रभाव पडटा. आजच्या सर्वसामान्य जिवनाक, सगळ्या धकाधकीच्या जिवनात मनीस ह्यो गजाली विसरपाक लागला. अध्यात्म योगा हाजेर ताचें दुर्लक्ष जावपाक लागला आणि अशा वेळाचेर अशे तरेचे कॅम्प जावं अशे तरेची चळवळ हांगा जावप खूप गरजेची आसा. आणि सर्वसामान्य धकाधकी जिवनाक टेन्शन लायफ आसा, सगळे तरे जिवनचन आसा, रातची न्हीद पडना अशा वेळाचेर अशे तरेच्यो जो आमकां एक संजिवनी कशी ही मेळटा तिजो आमी सगळ्यांनी फायदो घेवंक जाय. म्हाजो खूप बरो अनुभव आयला आणि आज हांव 2-3 वरां हांगासर आसा. सगळें व्यवस्थित हांवें पळयलां. हांव एक लेखक आशिल्ले कारणान ह्या विशयाचेर आनी आयच्या कार्यशाळेचे बद्दल, आजच्या कॅम्पा बद्दल हांव थोडक्यात बरोवपाचो बी आसा. देव बरें करूं. धन्यवाद.